जोशुआन सारको तो सर्वेस्परा लागीं गेलो आनी ताका बोस कोत्ता, आमी शेणले आतां आनी आमी खंय वयचें? आमचो अपमान जाला, आमचें तोंड कोणाक दाखोवचें? मातशें तुमी आयकात, जेन्ना पळय तुमी क्रिकेट मॅच पळयता पळय त्या वेळाचेर जे प्लेयर सारके खेळनात आनी रोखडेच आवट जाता ते, जेन्ना प्लेयर आवट जाल्या उपरांत चलोन ते मागीर पॅव्हिलियनान वयता आसतना तो मातसो एक लांब डिस्टन्स आसता. तो कितलोय बरो प्लेयर आसूं, तो बरे भाशेन खेळपी तो खिलाडी, जरी तर तो बरे भाशेन फेवना आनी ते थिंगा सारकें करिना तेन्ना ते तांच्या तोंडाचेर एक निराशीपण दिश्टी पडटा. आयज नाजाल्यार फाल्यां ते बरे खेळतले, पूण त्या दिसा ज्या लोकान तांचे कडल्यान एक्सपेक्टेशन दवरलेले, आशा दवरलेली, ते लोक सारके निराश जातात जेन्ना बरे प्लेयर आवट जातात. आनी जेन्ना पळय ते ग्रावंडांतल्यान भायर सरतात तांकां सारकें एक तें पनिशमेंट कशें दिसता. ते सारके निराश जावन थिंगासरल्यान भायर सरता, आपल्याचे बॅट घेवन जमनीचेर ते मारतात वो आपल्याच्या पॅडाचेर मारतात. ते आपली निराशा दाखयतात, आपल्याचो तो अपमान एक्सप्रेस थिंगासर कोत्तात. पळयात, कोणाकूच आर ती पसंद ना. पळय कोणूय आसूं, तो जेन्ना पळय तो शेणटा तो आपल्याक अपमानीत समजता, मान सारकी बगवता, सारकेच ते थिंगा निराश जातात. जेन्ना कोण मनीस शेणटा आनी सारको तो निराश जाता आनी अपमानीत जाता. पूण जेन्ना जोशुआ अपमानीत जाता तो सर्वेस्परा लागीं वता. तुज्या मुखार कोण उबे आसचो ना अशें सर्वेस्परान म्हणलेलें. तूं ज्या सुवातेर पावून दवरतलो थंयसर ती हांव सुवात दितलो. ह्या भाशेन सर्वेस्परान ताका भासावणी दिल्ली. ए नांवाचो धाकटुलो तो प्रांत, ताजेर एकदम सोंपेपणी जैत वतले. जायतो लोक आयज ह्याच भाशेन चिंता, सोंपेपणी जैत वतले. पूण सर्वेस्पर तो तुका आदार दिना जाल्यार त्या भाशेन तुका जैत व्हरूंक जावचें ना, हें तूं केन्नाच विसरूं नाकाय. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा, सर्वेस्पराची आज्ञा ना जाल्यार तुजें जेवणूय जेवंक जायना. ताजी आज्ञा ना जाल्यार तुवें तें तुजे हात तुजे उणी पसून थिंगासर तुवें तोंडान घालूंक जावची ना. आनी जरी तर तूं ओस्कोत जालाय ओ जाणटो जालाय तें म्हणटा पळय तें दुसरें. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो, सर्वेस्पर ना जाल्यार तुवें कांय करूंक जायना, कांयच करूंक जायना. आयज हो आख्खो संवसार कोणा लागीं झगडटा तुमी सांगा? तो दिश्टी पडना पळय तसल्या दुस्माना कोणें झगडटा? दिश्टी पडना पळय तो इनविजिबल एनिमी, दिश्टी पडना पळय तो तसलो एक दुस्मान, कोरोना व्हायरस. वाडते ज्ञानी मनशान आपल्याची बुद्द उजार केल्यारूय ह्या कोरोना व्हायरसाचो मुकामोल करूंक जायना. संवसाराचे सगळे ज्ञानी मनीस सगळे ते एकठांय जावन आपल्याची जितली ती बुद्द आसा पळय ती उपयोग ते कोत्तात. संवसाराचे सगळे व्हडले ते आसा ज्ञानी आनी सायंटिस्ट एकठांय जावन एक व्हडलें रावंड टेबल कॉन्फरन्स करूंक जाता. हें व्हायरसाक सारकें काबार करूंक जाता, कशें काय एक एंटी व्हायरसा बरोबर पयस करूंक जाता. पूण केलें काय जाल्यार तें सगळें ज्ञान खंय गेलां पळय, तांची सगळी पळय ती बुद्द आसली ती ती उपयोगान येयली काय? खंयच्या एका देशाचो पळय वडिलान कितें केलां काय? ह्या प्रॉब्लमाचो खंयचो तरी उपाय येयलो काय? कोणाच्यानूच कांयच करूंक जावंक ना. एक व्हायरसान सगल्यांकूच आलोवन सोडले. ह्या सगल्यांक सर्वेस्पराशी वचोंक जायें. तुमी आयज शेणल्याव काय? तुमी आयज दुयेंत आसाव काय? तुमी आयज प्रॉब्लमान आसाव काय? म्हज्या भावांनी, तूं अपमानासान पासार जाता काय? तूं सगल्यांक कोणें वयताय, पूण जें तुवें करूंक जाय तेंच तूं करिनाय. सर्वेस्पराशी तूं वचोनाय, सर्वेस्पराच्या मुखार तूं दिमी मोडिनाय. ही तुजी चूक. पूण जोशुआ सर्वेस्पराशी वेता आनी सांज जायसर म्हटल्यार ताका जबाब मेवसर जोशुआ जाल्यार थंयच आसलो. ताजो अपमान आतां जालोलो. आतां घरा गेल्यार बायल विचारतली, भुरगीं विचारतली, सरभोंवतणीचो लोक विचारतलो, आमी अशें आयकलां तुमी थिंगा शेणल्यात म्हूण. अशें तुमी आयकत जाल्यार तुमकां पसंत काय? कोण शेणलो जाल्यार ताका खुशालकाय भोगता काय? केन्नाच ना. जे सदांच जिखता पळय ते शेणले जाल्यार तांकां तें सोसूंक मागीर जायना. पूण तुजें तें शेणलां पळय तें तुजें बदलूंक जाता. सर्वेस्परान जैत दिवंक येता. जोशुआन अशेंच केलें. आपल्याची कापडां ताणें पिंजलीं. ताणें आनी इस्रायलाच्या वडिलांनी सांज जाय पर्यान सर्वेस्पराच्या मुखार सगळे एकठांय जावन ताका सोरपोडटाले आनी ताणें ताच्या माथ्यार धूल घायली. म्हज्या सर्वेस्परा, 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 म्हज्या सर्वेस्परा, हांवें कितें करचें? आमचे इस्रायल पोरजेन तांकां फाट करून धांवल्यात. कित्याक तूं आमकां अमोरिकारांचे थिंगासर तांकां नाश करपाक आमकां हांगा हाडल्या? अशें बरें जावपाचें आमी जोर्दन नदीचे त्या पाटेन वचपाचें. सर्वेस्परा, हांवें कितें म्हणचें? आमचे इस्रायल पोरजेन थिंगा दुस्मानांक फाट दाखोवन आयल्यात. आतां हे कानान देसाचे तर आयकत जाल्यार ते आमकां सगळे घेरो घालतले. येस, हे दर एक लोकांचे थिंगासर तोंड बंद करून उडयता. जेन्ना पळय तूं शेणटाय थिंगासर थिंगा तुका कांयच उलोवंक जायना. तें तुका ओगीच कोत्ता. ते तुजी मान थिंगासर बागोयता. एग्जामीन तुजो तर पूत फेल जालो जाल्यार तूं फेल जालाय काय? डॅडी उगी राव अशेंच म्हणटा न्हू. एग्जामीन फेल जाल्या उपरांत मागीर पूत तर एक्सप्लेनेशन दितलो. थिंगा बापूय कितें म्हणटलो? अरे उगी राव, फेल जालें आनी वयल्यान आनी त्या भायर तूं म्हाका एक्सप्लेनेशन दिवंक कोत्ताय? उगी राव. येस, तूं शेणलाय पळय तें तुका उगी कोत्ता. तुका उलोवंक संदी दिना. तुजी मान सारकी सोकाळ पावयता. आयज तूं असले परिस्थितीन आसा काय? उलोवंक तुका मेवना काय? मान उखलून तुज्यान जिवंक जायना काय? तूं कोणाक सांगोंक पसून तुका जायना. शेणटा पळय ताजो परिणाम असोच जाता. आमी तांच्या मुखार कशी काय म्हणून उबी रावची? कशें काय आमी तांकां सांगोंक? कशे भाशेन काय आमी तांकां सोजमिकाय दिवं? लोकांक कसलें कारण सांगोंक? घोव तर मेलो आनी बायलेक विचार जाल्यार ती बायल आतां कितें सांगूंक पावतली? बापूय कसो मेलो पळय त्या भुरग्यांक कशें काय आमी सोजमूंक जाता? तो जिखतलो म्हणून म्हाज्या घोवाक थिंगासर तुवें थिंगासर धाडलोलोय, पूण ते सगळे आतां मेले. कॅल्क्युलेशन सगळें सारकें आसा, पूण चूक खंय जाली काय? आतां हांव तांकां कितें सांगूंक सोमया? आमचे सरभोंवतणीचे लोक आमचे दुस्मान जाल्या. कितलेच प्रस्न कोत्तात. वय, जेन्ना पळय तूं शेणटा पळय लोक थिंगा जायते प्रस्न कोत्ता. ते तुजे सारके हेट कोत्ता. ते तुका मागीर प्रस्न विचारता. जिखल्यारूय तुका ते प्रस्न कोत्तात, शेणल्यारूय तुका प्रस्न कोत्तात. स्टुडंट आसा जाल्यार तूं बरे मार्क्स हाडशी? आं, ते म्हणटात कोणाची तरी तेणें कॉपी केल्या आसतली. बरें, तो मार्क्स हाडला तर अशें म्हणटात. घडयेक पयशे दिवन तो बरे मार्क्स ताणें घेतले आसतले. पळयात, कामचो लोक ह्याच भाशेन ते उलयत रावतले. जिखल्यारूय ते प्रस्न कोत्तले आनी शेणल्यारूय ते प्रस्न कोत्तले. अशे पळय प्रस्न कोत्ता पळय त्या लोकांक हांवें कितें जबाब दिवचें तुमी सांगा. ह्या भाशेन जोशुआन सर्वेस्परा मुखार हो प्रस्न केलो. हांव तुमकां कितें तरी विचारता म्हज्या भावा आनी भयणानो, सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान तुमचें दूख तुमी सांगता काय? सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान येवन तुमी थिंगासर वेळ सादता काय? तुमी म्हाका सांगात. आनी तुमचें तें प्रॉब्लम आसा पळय तें घेवन तुमी सर्वेस्पराच्या मुखार मागणें कोत्तात काय थंयसर? सायनाचे दुवे, तुजे प्रॉब्लमा पासत तूं सर्वेस्परा कडेन मागणें कोर. सकाळचें उठोन मागणें कोर. हें पवित्र पुस्तकान म्हटलां, तूं उठोन तूं मागणें कोत्ता काय? तूं तुजे त्रास, तुजें सगळें दूख तें आसा पळय तें तशेंच तूं सोंसीत आसाय. तूं अकमानी जायत आसाय, पूण सर्वेस्पराक तूं सांगोनाय. जेन्ना परिस्थिती सारकी बिगडली तेन्ना जोशुआ वयता. जेन्ना परिस्थिती पिडा जाता पळय तेन्ना जायतो लोक वेता. जेन्ना प्रॉब्लम वाडटा पळय तेन्नाच तरी लोक थिंगा वेता. सगळें काबार जाल्या उपरांत मागीर ते वेता. पूण जोशुआन तशें करूंक ना. खबर आयकतच रोखडोच तो थिंगा गेलो. तुवेंय तशेंच करूंक जाय. परिस्थिती सारकीच ती, मागीर तुवें सर्वेस्परा कडेन वचप तशें न्हय तें. मातशें तुमी सारकें आयकात. जेन्ना मारयेन आनी मार्तान पळय जेजूक अशें सांगलें पळय, तूं कोणाचो मोग कोत्ताय तो तो लाजरस दुयेंत जाला ही ताका खबर पाठयली. जरी तुमी तर बारकायेन पळयत जाल्यार जेजू क्रिस्त पळय त्या सुवातेर आसलो आनी जी खंय ती आसली पळय ताजी ते डिस्टन्स कॅल्क्युलेट केल्यार जो मनीस जेजू क्रिस्ताक सांगोंक गेल्लो आनी तो पोत्तून ये पर्यंत लाजरस मरोन गेलो. जेजू क्रिस्ता कडेन ती खबर पावसर तिंगा उपरांत तो मेलो. ह्या पासो जेजून अशें म्हटलें, लाजर आतां न्हिदला, आतां आसोन ताका उठोवया. त्या मेरेन लाजर मेलो आनी तांकां ही खबर जेजू क्रिस्ताक ताणें ती सांगूंक ना. मेल्या उपरांत ताणें जेजू क्रिस्ताक अशें म्हटलें, तरी आसतना तेणें व्हरतें काम केलें. सर्वेस्पर कितलो व्हरतो. आयज जायतो लोक परिस्थिती सारकी बिगडल्या उपरांत ते मागीर सर्वेस्परा कडेन वेता. तें प्रॉब्लम सारकें तें खोल जाल्या उपरांत मागीर ते सर्वेस्परा कडेन वेता. पूण जोशुआन अशें करूंक ना. जोशुआ सर्वेस्परा कडेन रोखडोच गेलो. जेन्ना ताका ते खबर मेवता तो रोखडोच सर्वेस्पराशी गेलो. आपल्याची तकली सोकला बावयली, आपल्याचें तोंड सोकला धरून तो सारको थिंगासर रडलो आनी तो सर्वेस्पराक म्हणटा, सर्वेस्परा सर्वेस्परा, आतां हांव म्हजी तकली कशी वयर काडूंक, आतां हांवें सगळ्यांक कितें सांगचें, अशें म्हणून रडलो. व्हड न्हू पळय कानान देसाचे थंयसर आसले पळय ते सगळे रावपी हें आयकोन आमकां घेरो घालतले आनी आमचें नांव हे प्रितुमेंतल्यान काबार करून उडयतले. तेन्ना तूं तुजें नांवा पासत कितें करतलो ह्या भाशेन जोशुआन मागणें केलें. सर्वेस्परान जोशुआक अशें म्हणलें, आतां तूं उठ. तुमी सोजमिका मेवली, उठ. तेन्ना जोशुआ रडटालो. तेन्ना सर्वेस्परान ह्या भाशेन म्हणलें, उठ. आयज तुमी रडटा जाल्यार सर्वेस्पर तुमकां अशें म्हणटा, उठ. रडणें बंद कर, उठ. कोंती काडपाचें बंद कर, उठ. दुखी जालाय पळय तो आतां उठ. आतां कितें जातलें, तूं डिप्रेशनान गेला, सर्वेस्पर म्हणटा तूं उठ. तुजें डिप्रेशनाचें कारण कितें पळय तें हांव सांगता. तूं कित्याक शेणलाय पळय तें तुका हांव सांगता. ताजो समाधान हांव तुका दिता. हें सगळें कित्याक घडलां तें हांव तुका सांगता. तुका तूं सारको करशी जाल्यार तूं आतां उठ. जेन्ना जोशुआ आपल्याचें तोंड सोकला तूं नासलो पळय तेन्ना सर्वेस्परान ताका कितें म्हणलें तुमी जाणाव, उठ. सर्वेस्पर तुका उबो कोत्ता. आयज तूं दुखी आसाय, तूं त्रासान आसाय, तूं कांय रडटाय, सर्वेस्पराशी यो, ताज्या हाजीरपणाशी यो. सर्वेस्पर तुजें तें प्रॉब्लम पयस करतलो. बाबा भयणानो, तूं मातशें बारकाय ना, सर्वेस्पर तुज्या पासत हेंच करूंक सोदता. सर्वेस्पर तुका उखलूंक सोदता आनी गोडेक तूं थिंगा जायत सारको दुखी आसाय आनी तूं त्रासान आसाय, गोडेक तूं शेणला जायत, ओ गोडेक तूं थिंगा निराश आसत, तूं कितें ती आसत, पयशाचे बाबतीन प्रॉब्लम आसत, कसलें तें प्रॉब्लम जायत, वो तुजे कुडीन तूं उसकोत आसत, वो गोडेक तूं सर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणे तूं जिवीत सारिना जायत. आयज तूं कसलेय परिस्थितीन तूं आसोन दी, तरी पूण तूं सर्वेस्पराच्या हाजीरपणाशी यो, सर्वेस्पराच्या पांयांशी तूं यो. तो तुका नीट उबो करतलो, तुजें प्रॉब्लम पयस करतलो. बेतसेडा पुला कडेन तो मनीस 38 वर्सां थिंगा पडोन आसलेलो, सकला पडलेलो थिंगाच आसलेलो, 38 वर्सां पर्यंत थिंगाच आसलो. ह्या भाशेन तो सकला पडलेलो, कोणाचोच आदार नासतना थिंगा आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान तेजे लागीं येवन कितें म्हणलें तुमी जाणा, उठ रे, तुजें तें अंतरूण घे आनी चल. तुमी कितले दीस पसून अशें पडोन आसतले, कितलो दीस पसून तूं आदार नासतलो मनीस कसो जियेतलोय, कांय करिनासतना ह्या भाशेन तूं कितलो दीस पसून आसतलोय. अशें सकला पडोन आयज तरी तूं उठ. सर्वेस्परान म्हणलें, उठ. आनी जेन्ना सर्वेस्पर अशें म्हणटा पळय तातूंत बळ आसा, सर्वेस्पराच्या उतरांनी बळ आसा. 38 वर्सां मनीस पळय तो सकला पडलो, तो आतां उठोन उबो रावलो. जेजूच्या उतरांनी थिंगासर पदवी आसा त्या पासत तो तुका उखलतलो, तो तुका वयर काडटलो, तो तुका सगल्या प्रॉब्लमांतल्यान तुका सोडयतलो. तो तुजें जिवीत, तुजें तें बिगडलेलें जिवीत आसा पळय तें सुदरायतलो, सारकें करतलो. देवाचे उतरान घोटाय आसा, जोशुआ उठ. इतलेंच म्हणून ताका थिंगा सोडूंक ना. सकला पडच्याक तूं साल्वार जावंक सांगता आनी प्रॉब्लमाचें समाधानूय सांगता. जोशुआ उठ, उबो राव, कित्याक तुजें तोंड सकला धरून ह्या भाशेन जमनीर तूं पडलो आसा. इस्रायली लोकान पातक केलां हेंच रिजन. अशें ताणें सांगलें. जरी तो सर्वेस्पराक तूं प्रॉब्लम सांगो जाय, तूं ताणें कितें करतलो? तुमी जाणा तो कितें करतलो? तो तुजें प्रॉब्लमाचें समाधान तुका दितलो. He will show you the solution. तो तुका तें सोल्युशन दितलो. त्या पासत हांव तुमकां म्हणटा, you need the solution. सर्वेस्पर तुका ते उपाय दिवंक सोदता. त्या दिसा सर्वेस्परान जोशुआक म्हणलें, उठ उठ आनी हें तूं शेणलाय पळय ताजें कारण हांव तुका सांगता. सांग सर्वेस्पराक कित्या पासत आमी शेणल्या? ओ पवित्रपण केलां त्या पासत तुमी शेणल्या. हांवें सांगलां पळय तें मानूंक ना त्या पासत तुमच्या जिवितान तुमी शेणल्या पळय ताजें कारण हें जावन आसा. गोडेक तें अपवित्रपण जायत वो देवाचें मानी ना पळय तें स्वभाव जायत. सर्वेस्परा हें अपवित्रपण म्हणल्यार कितें? तूं सांगना तें आयकना तें कितें? इस्रायल पोरजेन पातक आदारला. हांवें दिल्ल्यो पळय त्यो आज्ञा तांणी मोडल्या. तांणी आपल्याचेरूच शिराप ओडल्या. ताणें चोरी केल्या आनी फोटी मारल्या. वस्तू लिपोवन दवरल्या. आज्ञा मोडल्या. हांवें सांगलां तें आयकना त्या पासत तुमी शेणले. सोजमिकाय मेवली काय? म्हज्या बाबा भयणांनो बारकायन आयकात. तुमी सर्वेस्पराचें आयकोंक ना म्हणून त्या पासत तुमी शेणल्या. सर्वेस्पर तुमच्या सांगाता ना म्हणून तुमी शेणल्या. सर्वेस्पराचें बें दवरिनासतना तुमकां जायते भाशेन तुमी करीत आसा त्या पासत तुमी शेणल्या. हेंच कारण आयज चालते भाशेन जायतो लोक शेणटा पळय ताजें कारण जावन आसा. सर्वेस्पराचेर भावार दवरिना. सर्वेस्पर सांगता पळय तें मानून घेयना. आज्ञा मोडटात पळय तसले ते जाल्यात. सर्वेस्परान म्हणलें, कितें म्हटलें? हांवें वोर सो वोड सोत्रांतल्यान आमी वाजुया. आनी तें नगरांत आनी तें सगळें थिंगा आसा पळय तें सगळें सर्वेस्पराचें. तें ताका समर्पीत करचें. वोड 18 आनी तें समर्पीत करपी आनी त्यो सगल्यो वस्तू तुमी तुमचे कडल्यान पयस करात. आनी अशें न्हू की तें समर्पीत केल्या पळय त्यो वस्तू मागीर त्या वस्तूंतल्यान तुमी कितें तें घेवशात. ह्या भाशेन इस्रायलाचें तुमी सगळें भ्रश्ट करून तुमी थिंगा कोश्ट हाडटले. सगळें रुपें आनी भांगार आनी जी सगळीं पात्र पितूचीं आसा तीं सर्वेस्परा पासत पवित्र आनी ताज्या भांडारान हाडचीं. हें सर्वेस्पराच्या भांडारान दवरचीं, तुमी घेवचीं न्हय. भांगार आनी रुपें हाचें पळय तें सगल्यो पात्र आसा. भांगार आनी रुपें हें पळय सगळें आसा पळय तें म्हजे पासत समर्पीत करात. हें सगळें तुवें म्हाका समर्पीत करचें म्हणून हें तें सगळें म्हजें म्हज्या भांडारान हाडात. ही सर्वेस्पराची आज्ञा तांकां. आकाना विशीं चड करून आमी ह्या भाशेन म्हणटा, ताणें पळय ते भांगराची वीट लिपयलो, ताणें तो भांगराचो वीट लिपयलो. ह्या भाशेन चालते भाशेन आमी ताजे विशीं म्हणटा, ताणें तो भांगराचो वीट आपल्या वस्तू बरोबर लिपयलो. ताणें तें ताज्या घरान दवरूंक पाना, ताणें तें सर्वेस्पराच्या भांडारान दवरूंक जाय आसलें. सर्वेस्परान म्हणलें, भांगर आनी रुपें पळय म्हाका समर्पीत करपी त्यो वस्तू, त्यो वस्तू तूं म्हज्या भांडारान हाडून दवर. त्या दिसा आकानान पळय जे भांगराचो it आपल्या घरान लिपयलो ते सर्वेस्पराचे भेटवणेची ती वस्त, ती सर्वेस्पराच्या हाजीरपणान सर्वेस्पराक समर्पीत करपाक. जें सर्वेस्पराचें तें सर्वेस्पराचें, ताकाच तें आमी भेटोवन दिवचें. पूण आकानान तें चोरलें. ताणें जें ह्या भाशेन केलें त्या पासत इस्रायली पोरजा शेणली. मागीर तुवें अशें म्हणोंक जाता, ब्रदर, आकानान पळय जी चूक केल्या पळय ताजी सोजा आकानाकूच मेवची, पूण इस्रायली पोरजेक ती सोजा कित्याक मेवली, ते कित्याक थंय शेणले? मातशें आयकात. इस्रायली पोरजेक सर्वेस्परान तांकां वेंचून काडला, तांकां मानून गेला ती सर्वेस्पराची पोरजा. सर्वेस्पराचे नदरेन ती एक फामील कशी. इस्रायली पोरजा सर्वेस्पराचे नदरेन एक फामिली भाशेन. आतां उदाहरणा पासत तुज्या फामिलीन तुजो पूत धावेन तो जरी तर तो फेल जायत, तुजो पूत तर फेल जालो जाल्यार तर तुज्या धुवेक ताजे बाबतीन दूख जातलें वो ना सांग पळया. भाव तर फेल जाल्यार भयणीकूय दूख जाता. तुजो भाव फेल जाला ह्या भाशेन विचारचेलें ओ विचारचें ना? तो धावेन फेल जाला वो थंयसर थिंगासर तुजो पूत फेल जाला अशें म्हणटा न्हय? आं, हें सोत काय तुजो पूत फेल जाला काय? ह्या भाशेन सरभोंवतणी लोक विचारता तेन्ना ह्या भाशेन ते आवय बापाक विचारीत ओ भाव ओ भयणाक विचारीत जाल्यार तेन्ना पळय तांची ती मान वयर सोदतली काय? पूत फेल जाला, तांचो पूत आतां शेणला, पूण ताजें कारण ताजे सगळे फामिलीक अकमान भोगचो पडलो. पळय तो शेणला पळय ते आख्खे फामिलीक आतां भोगचें पडटा. सर्वेस्परान हेंच म्हटलां, इस्रायली पोरजेन पातक केला, आमी सगळी सर्वेस्पराची फामील. ताचे फामिलींत कोणूय तो चूक करीत आख्खे फामिलीकूच अकमान भोगचो पडटा. फामिलीचे सगळे लोकांक दूख सोंसचें पडटा. पूत जायत वो धूव जायत वो ती गोडेक आवय बापूय जायत, कसले ते फामिलीन कोणूय तर चूक ती करीत फामिलीच्या सगल्या लोकांक ताजी ती सोजा फावो जाता. आकाराचे चुकी पासत इस्रायली पोरजेक सोजा फावो जाली. जेन्ना ही खबर गोमोन आयली, कोणें तरी चोरी केल्या, कोणें तरी भेटवणीची पळय ती वत आसा ती चोरून आपल्याच्या घरान दवरल्या. ह्या भाशेन कोणें सर्वेस्पराचे भांडाराची वस्त आपल्याशी दवरल्या. वो कोण तो? आकारान सांगलें काय? जेन्ना सोद गोमोन आयलें तेन्ना तेन्ना ताणें मानून घेतला, ना जाल्यार खबर गोमोन जाल्यार तो मानपाचो काय? हेंच कारण जावन आसलें. ताणें मानल्या उपरांत तरी आसतना सोजा कित्याक मेळ्ळी तुमकां खबर आसा? तो आपल्याची चूक लिपयतालो तें मानून घेनासलो आनी त्या पासत सर्वेस्परान आकानाची चुकीक भायर तो सगल्यांक दाखयता. कित्याक तो आपल्याची चूक लिपयतालो, कोणाक तो भायर दाखयनासलो. आपल्याची चूक थिंगा लिपयतालो अशे जायते लोक आसा. तुमी तुमचे चुकी मानून घेयनान. जरी तर गोमत येत जाल्यार मानून घेता, ना जाल्यार ते भाशेन थिंगासर आपल्याची चूक लिपोवन दवरता. जेन्ना आकानाक सोजा जाली आनी सगळे लोकांकूय सोजा जाली, त्या उपरांत ते मागीर जिकोंक लागले. सोजमोली काय? ते शेणले कित्याक? आज्ञा पाळूंक ना म्हणून. आयज तुमी तुमच्या जिवितान ज्या ज्या विशयान ओ ज्या ज्या भागान तुमी शेणटा ताजें कारण आज्ञा मोडप आनीक अपवित्रपण आनी पातक. जरी तर तुमी आज्ञा पाळिना आनी ह्या भाशेन तुमी तुमचें पातक लिपोवन दवरला आनी ह्या पासत तुमी शेणटाव. तुमकां तो जिकोंक जाय जाल्यार सर्वेस्पर सांगता तें आयक. जुझ्यान सर्वेस्पराचें आयकलें आनी जैतिवंत जालो. दाविदान सर्वेस्पराचें आयकलें आनी जैतिवंत जालो. आनी त्या पासत सर्वेस्पर तांच्या सांगाता आसलो. सर्वेस्परान तांकां सारवार केलें आनी जैत दिलें. आज्ञा मोडीत जाल्यार हें पातक आनी अपवित्रपण आनी हेंच तुमकां सारकेंच शेणयता. तुजी थिंगा तकली बागोयता, तुका सारकोच उगी कोत्ता, लोकांच्या मुखार तूं अपमानीत जाताय आनी ह्या पासत तूं जायते पावटी जायत्या विशयांनी तूं शेणलाय. सरी तर तूं आयज शेणोंक सोदिनाय जाल्यार सर्वेस्पराचे पांयाशी यो. जोशवान अशेंच केलें. परिस्थिती सारकीच ती बिगडल्या उपरांत न्हय, जेन्ना तिका खबर मेवली तो रोकडोच सर्वेस्पराशी गेलो आनी तो तोंडाक धरून सकला आसलो. सर्वेस्परान ताका सांगलें, सर्वेस्परान ताका सांगलें, तुजे ते वायट निर्णय पासत तुमी शेणल्यात, सर्वेस्पराची तुमी मानूंक ना त्या पासत, सर्वेस्पराची इच्छा तुमी पुरी करूंक ना पळय त्या पासत आयज तुमी शेणल्याव. आयज तूं एकसुरो जालाय, अपमानीत तूं जालाय, आयज तूं डिप्रेशनान आसाय. तरी आसतना सर्वेस्पर तुका उखलपाक तयार आसा, तुका बॉल दिवपाक तयार आसा. ताचें आयक. तूं तुजी चुकी आनी तुजी पातकां सोडून दी. आयज तुजे चुकी तूं मानतलोय काय तुजे पळय ते दूख आसा ते सर्वेस्पराक तूं सांगशी काय? आतां म्हज्या इश्टानो, म्हज्या सांगाता मागणें कर. Let's pray. आमी सगलीं आतां मागणें करुया. पवित्र सर्वेस्परा बापा, आमचे हाराचें कारण कितें हें तुवें आमकां सोजमिकाय दिली, तुका दिनवासता बापा. आयज जे कोणें पळय उतर आयकलां तांच्या जिवितान ते हुंचे विशयान ते शेणटात, कित्या पासत पळय ते निराश आसा तें तुवें दाखयलां. कोणा पासत ती अपमानीत जाल्यात आनीक कित्या पासत पळय ते उलोवंक पावनान. तूं हें जाणाय बापा, आयज ते खंयचे परिस्थितीन पडलेलीं आसात. असल्या लोकांक तूं आयज हात लाय बापा, तूं तांकां तुजें दर्शन दी. आयज ह्या मागण्या वरवीं जो लोक तुका तुजें दूख सांगता आनी आपल्याचे तुका प्रॉब्लम सांगता, तांकां तूं सोडय, तांकां वयर काड. त्या दिसा तुवें जोशुआक वयर काडलो, ताजी चूक कितें तें ताका दाखयली आनी तुवें तांकां जैत दिलें. त्याच भाशेन तांचे सगल्यांचे चुकी ते मानूंक तूं तांकां आदार दी आनी जैतीचें जिवीत दी. सगल्यां पासत तें एक बरें उदाहरण जावंक जिवपाचें तांकां तूं आदार दी. जीं कोण पळय दुयेंसान थिंगासर पिडीत आसात, दुखी आसात, हॉस्पिटलां आसात, तूं तांकां हात लाय बापा, तांकां तुजी बुजवण दी. ट्रिटमेंट करता पळय सगळे दोतोर आनी सगळे स्टाफाक बेसावन भर. त्या एडमिनिस्ट्रेशनाक तूं तांकां सारकें दाखय, सारके निर्णय घेवच्याक तूं तांकां आदार कर बापा. सगळे चाकरांक तूं हात लाय बापा आनी ह्या कठीण परिस्थितीन तुजे सेवकांक आनी प्रचारकांक तांचो आदार कर बापा. आनी तूं आमच्या देशाक साल्वार कर बापा, आमच्या राष्ट्रांक तूं सांबाळ. दरेक मनशाक आकांतांतल्यान तूं तांकां सोडय. आयज तुजे उपस्थितीन सगल्यांक एकठांय जावंक मेवना, ताचें कारण तुका खबर आसा बापा. तूं सगल्या मनशाक कुळाक ह्या व्हडत्या आकांतांतल्यान सोडय. सगले सोबेचे लोक एकठांय जावन तुज्या आजीरपणान येवन तुका बोस दिवपाक तूं सगल्यांक आदार दी. असली कृपा आमचे दुवे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता बापा, आमेन.